देवा परमेश्वरा, अंतराळ तुझी महिमा वर्णिता. मळब तुझी तूच करता. नखेत्रां तुझी महिमा गायता. केदें व्हड हें मळब, कितले उंच तुवें तारा, नखेत्रां, चंद्रीम, सूर्या लायल्यात. ही सगळी तुजी रचना, तुजी स्तुती, तुझी महिमा गायता. हे चंद्रमा बरोबर, हे सूर्या बरोबर हांव कितलो ल्हान. हे समुद्रान आसा तें उदक कितले खोल, मनीस कण गा तुवें ताची नदर मारून. ह्या देवळ्या दर्यान मनशाची कितले किंमत. हांव तुजो पूत, हांव तुजी धूव. देवाचे देवा, दुनियेच्या दुनिया, हे रोसनी बरोबर हांव तुका नमस्कार करता. हांव धूळ आनी माती खरी, हांव एक बेश्ट श्वास, एक वारें. पूण दुनिया तुझ्या मोगाची हांव रचना. हे सूर्याक तुवें तुजे भाशेन रचूंक ना, ह्या चंद्रिमाक तुवें तुजे भाशेन रचूंक ना, हे तारांक, दर्याक, दोंगराक, नदीक तुजे भाशेन तुवें रचूंक ना. पूण देवा, तुझे रूप घेवन तुवें म्हाका रचला देखून हांव तुका आर्गां दिता. देवा सुर्गीच्या बापा, तूच आमच्या रुसणारा. तुझे रूप दिवून आमकां मोयपास तुझो दाखयला. देवा सर्गीच्या बापा, देव
देवा स्वर्गीच्या बापा तूच आमच्या रोसरा तूच आमच्या रोसणाऱ्या तुझे स्वरूप दिवन आमकां तुझे स्वरूप दिवन आमकां मोय पास तुजो दाखयला मोय पास तुजो दाखयला Hallelujah, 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 hallelujah. महिमा तुका वंदन तुका दिनवस तुका एवढार माझी जीवित दुनिया तुका वाढता माझ्या कुटुंबात तुका वाढता दुनिया तू माझो देव तू माझो धनी तू माझो रोजनार तू माझो सांभाळणार एवढ्या पिढा रोग तुका वाढता दुनिया एक राष्ट्रांत तुका वाढता दुनिया सरकारी फुडाऱ्यांक एवढा ऑपरेशन आसा भुरग्याचे जेणे मागतले आसा घरांनी सर्वीस ना काडूक आसा दुनिया सगळें तुजें दुनिया एवढा रे वाखणी तूं उबारून घेव दुनिया एवढा देरान म्हजे काडीचे मोन तुका एवढा वाडटा हालेलुया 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 देवा बापा देवा पुता देवा पवित्र आत्म्या हालेलुया ला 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 शिर ला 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 हालेलुया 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 Thank you Father, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. I worship you, adore you, bow before your throne of your mercy. With all angels, with all the saints, with our Mama Mary, the whole Christian belong to you, God, mighty Lord. Hallelujah, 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 Argato kakasanta Iran buram chachibita Uchas hutak surputa Tuka chivit betuita Argato kakasanta Iran buram chachivita Uchas hutak surputa Tuka chivit betuita दुनिया हे वेळार म्हजो विश्वास तुजेर हे वेळार म्हजो विश्वास तुजेर I trust in you सगळी रोसना तुजेर पातयता पूण मनीस आपणाची रूच पातयता मनीस आपले दान दौलतीचेर आपल्या शिकपाचेर बाट अभ्यासाचेर भुरग्या बाळांचेर इश्टा मित्रांचेर दुनिया अशे मनशाचें जिवीत चड जायत वता अशे मनशाची दीस ल्हान जायत वतात दुनिया हांव तुजेर पातयता I trust in you I believe in you let me be free from all this anxiety let me be free right now it may be different kinds of wickedness sin Lord bless me
Jesus controla Fulla forlanson vara Kitlo subito sonsa Eva tu Venus culla Argatu kakazanta Diran buram chachivita Tujas butak surbota Tuka chivit bituita Argatu kakazanta Diran buram chachivita Tujas butak surputa Tuka chivit betuita Morop sunrim no ketra Tonggol nuri doria Sugdi rusna vakanta Dukha chivya deva Arga tukha kasanta Diran boram chachivita Tujas putak surpota Dukha chivit betuita Arga tukha kasantan Arga tukha kasantan Diran boram chachivita Diran boram chachivita Tuja putak surpota Tuja putak surpota Tukha chivit betuita Tukha chivit betuita Arga tukha khasantao Arga tukha khasanta Diran buram chachivita Diran buram chachivita Tujas putak surpota Tujas putak surpota Tukha chivit betuita Tukha chivit betuita Hallelujah, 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 Vakhani tukadin vastukar hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah,
Praise the Lord. Hallelujah. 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 महत्वाचे शुभवर्तमान 14वा अविसूर वडी 1-3-4. या देवाचे उतरान आमकां खबर मेळटा दोन भाशेच्या मनशांची. देवाचे मनीस आनी संवसाराचे मनीस. कोण ते दोग महान मनीस, कोण ते दोग व्हडले मनीस. देवाचो मनीस João Batista. The godly man is John the Baptist. अरण्यान आड्डतलो ताळो. सुरवंडाची वाट तयार करूंक आयिल्लो तो João Batista. दुसरो संवसारी मनीस, संवसारान नांव आसलो, संवसारान पदवी आसलो, संवसारांतली वस्तू घेवन तो जियेतालो आनी संवसार सगळो ताका वळखतालो. तो म्हणल्यार हेरोद. हेरोद पातशाय देवाचो मनीस न्हय, तो संवसाराचो मनीस. हे संवसाराच्या मनशाक संवसारांतलीं सगळीं मनशां वळखतालीं. देवाच्या मनशाक थोडी देवाची मनशां वळखतालीं. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवाची मनशां देवाच्या मनशाच्यान संवसाराचो वावर करूंक जायना आनी संवसाराच्या मनशाच्यान देवाचो वावर करूंक जायना. जोआंव बातिस्ट देवाचो मनीस आनी देवाचो मनीस म्हणटकूच तो वावर करता देवाचो. हेरोद वो संवसाराचो मनीस, देखून तो वावर करता संवसाराचो. झूज संवसारा भितर आनी देवा भितर. झूज काळोखा मदें आनी उजवाडा मदें. झूज स्वता आनीक फोटिंगा मदें. कोण जिखतलो? जायते फावटी अशें दिसता संवसार जिखलो, संवसार जिखलो. ना म्हजे बाबा,
संसार हाडता आनी देव जिखता अशेंच कितें हांगासर दिसून येता. जोआन बातिस्तान आपले वावर केलो, देवाचो वावर केलो. हेरोदीन देवाचो वावर करूंक ना. हेरोदीन देवाचें उतर आयकूंक ना. हेरोद आंतिपास हो एका दिसाक आपल्या भावाक मेळूंक गेलो. हो हेरोद आपल्या भावाक मेळूंक गेलो रोमा शारान. ताचो सारकोय भाव न्हय तो, हाफ ब्रदर्स, जी कोणी बापूय दुसरो आसूं येता वो आवय दुसरी आसा. आनी हो रोमा शारान गेल्ले कडेन ताची नदर आपल्या भावाचे बायलेचेर पडली. आनी बायलेची नदर हे हेरोदीचेर पडली. बायलेचें नांव हेरोदियस. ही बी एका राजाची धूव. दोगांयची नदर एकामेकाचेर पडली. रोमाशान येता आसतना आपले भावाची बायलेक हेरोदिसा फिलिपाची बायलेक घेतलो आनी तो आयलो. आनी ताचे बरोबर ताची भावाची धूव सालोमी बी आयली. आनी अशी ती पातकान काळोखान जिवंक लागली. आनी हेरोदीक हे सगळें केलां तें पातोग ताचे अंतस्करण खातालें. हेरोद एक दुखूर कसो जियेतालो. येदो व्हडलो राजा पूण दुखूर कसो पातकान जियेतालो. हालेलुया, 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 Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी पातोग तूं पातकान जियेताय, तूं दुखूर कसो जियेताय, तूं देवाचो न्हय. तूं बेमर्यादेचें जिवीत जियेताय. तुजे बायलेक सोडून तूं दुसऱ्यांचे बायलेक घेवन जियेताय. हें जिवीत, हें सोत तूं पातकान दुखूर कसो जियेताय, तूं काळोखान जियेताय. हें सोत परगट करूंक देव जोआन बातिस्ताक ताची सुरशी धाडटा. काळोखान रावतल्याक आपलो काळोख एकदम बरो. फुडींगपणान जियेतल्याक सोत कशीं दिसता. काळोखान रावतल्या मनशाक आपूण दिसती पडना. अशीच कितें गजाल हेरोद पादशाची जाता. आनी हो उजवाड हे सोत ताका भोव आगोड लागता. देखून तो
जुआंव बातिस्ताची आड. हेरोदियस फिलिपाची बायल जुआंव बातिस्ताची आड. कित्याक सगळ्यांनी मानून घेतले, सगळीं घडी ओग्गी रावली, आमकां कित्याक पडला आनी तुमकां कित्याक पडला. सगळीं ओगी रावली. पूण जुआंव बातिस्तान आपलो ताळो उबारून दवरलो आनी हो ताळो बंद करूंक, हो ताळो घास जालो तो बंद करूंक ताणें ताका बोणकुणीन घालो. आनी सर शेवटी ताच्या जल्माच्या दिसाक सालोमी आयली आनी नाचली आनी सगळ्या बेबद्यांक बरीच मानवली. काळोखाक काळोख आवडटा, उजवाडाक उजवाड आवडटा, बेबद्यांक बेबदीकाय आवडटा, संवसाराच्या मनशांक विंगडेपण आवडटा, संवसाराच्या मनशांक संवसाराचे खोटेपण आनी गार्बेज अदीक मानवता. अशेंच कितें घडलें. आनीक ह्या सोऱ्याच्या नेटार जुआंव बातिस्ताची गुंगटी कातरूंक पडली. हेरोदीन सांगलें, तुका जाय तें माग आनी हांव तें दितलों. हे चेडवाच्यान ताच्या राजाचो अर्दो वांटो मागूंक येतालो. हे चेडवाच्यान भांगार रुपें बाटां बेसां मागूं येतालीं. पूण हे चेडवान कांय मागलें ना. मागलें जुआंव बातिस्ताची सीज तकली मागली. आनीक आनीक जुआंव बातिस्त केन्नाच उलोवचो ना. आनीक आनीक ताचो ताळो केन्नाच आयकूंक मेळचो ना. देखून ताची तकली म्हाका दी. म्हजे भावा आनी म्हजे भयणी, आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमकां कोण बरें सांगता, ताचो ताळो आमच्या कानार घासता. ताची उतरां आमकां काळोखांतल्यान उजवाडाक व्हरतात. ताची उतरां आमकां फटींगपणांतल्यान स्वताची वाट दाखयतात. ती आयकूंक बरेंच अवघड लागता. पूण म्हजे भावा आनी म्हजे भयणी, ही जिविताची वाट वर्तता. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जुआंव बातिस्त स्वताचो दिवो. गुंगटी कातुली म्हूण हो ताळो बंद जालो ना. आयज लेकून जुआंव बातिस्ताचो ताळो घासता संवसाराच्या चारूय कोणच्यानी. पूण कितें घडलें? हेरोद राजा आनी सालोमी हे पातकान तांकां गिरासली. हे तांच्या नुस्तेपणान तांचे निसंटण केलें. कांय इतिहासकार अशें सांगतात, कांय इतिहासकार अशें सांगतात, हेरोदीक आनी हेरोदेसाक वनवासाक वचचें पडलें, एक्झायलान. म्हणल्यार जंय मनीस ना तसल्या रानांत रावचें पडलें. कोण जाणा कशी मेली म्हूण खबर ना. सालोमी हाणें गुंगटी मागली. इनोसेंट मनशाची
आनी अशें कोण सांगता ताचेर घुमटेचेर एक व्हडलो आयसबर्ग झील पडलो आनी ताची घुमटी कातरली ताची कूड आनी ताची ह्या चेडवाची घुमटी सेपरेट जाली म्हजे बाबा आनी म्हजी भयणी पातक कोणाकूच जिवीत दिना आनी दिवचें ना जे पातकान तुमची येताय जे काळोखान तुमची येताय जे खोटेपणान तुमची येताय जे अनितीन तुमची येताय पातक कोणाक जिवंक दिना आनी दिवचें ना पातक तुजें निसंतोण करता अशें बागेन पावलो रोमकारांक बरयल्ले चिटीन रोमन चॅप्टर 6 verse 23 The wage of sin is death पातकाचें फारीकपण पातकाची मसुरी पातकाचो शेवट म्हणल्यार मरण हालेलुया हालेलुया Hallelujah. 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 हालेलुया जाय ती पावडी पातोक बरें लागता तूं इल्लें घे रे आनी हांव इल्लें घेतां आयकूंक बरें दिसता काय बरी खुशालकाय हाडटा वाव सगळें टेन्शनां पयस जातात हांवें आखा फुटयलो ताका फुटयलो सगळ्यांक फुटयले आनी हांव शांत जालो हांव बागेवन जालो ना म्हजे बाबा म्हजे भयणी तूं इल्लें घे रे हांव इल्लें घे रे म्हणून बेबदो जालो घराची लायली वाट फुडाराची निसंतोण केलें हाजें चल्लें ताजें चल्लें एका फुटयलो ताका नागयलो हांव शांत जालो ना ना म्हजे बाबा हांवें सगळ्यांक फुटयले पूण हांवें सगळ्यांक फुटयलो अशें तुका दिसत तुवें सगळ्यांक फुटोवंक ना तुवें तुकाच फुटयलो तुज्याच कुन्यांनी तुकाच फुटयलो Your wickedness makes you full. Your unholiness makes you full. Your pride and your greed makes you foolish person. देखून म्हजे बाबा देखून म्हजे भयणी हो आयज संदेश सुखाने म्हाका हांव चलतां ती वाट कसली उजवाडाची वो काळोखाची हांव करतां तो वाव देवाचो वो संवसाराचो हांव उलयतां ती उतरां स्वताची गोबाय वो हे संवसाराच्या फटिंगपणाची गोबाय हांव दितां ती गोवायकी देवाची वो ह्या काळोखी संवसाराची हांव वाट चलतां ती शाणेपणाची वो नेणारपणाची हांव उबारून दवरतां तो थाळो म्हजो वो देवाचो हांव चलतां ती वाट हे संवसारानूच काबार जातली वो सासणेच्या जिविताक पावयतली João Batista कुशाल João Batista कुशाल कित्याक ताणें देवाची महिमा पळयली पूण हेरोदीक हेमखोणान वचचें पडलें कित्याक ताणें वाट दवरलेली ती वाट हेमखोणाची हालेलुया
Hallelujah. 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 सगळे वेळार सगळे सुवातेर देवा हांव तुका महिमा दितलो. म्हज्या आख्खें जिवीत तुजे मोहिमेचें गीत. तूं म्हजो रोम आनी तूंच म्हजो शेवट. तुका महिमा जावं आतां आनी सदांकाळ. महिमा favor Jugato summi Alpha Omega Urumbani Shivu Survaktika Sasnik tujinna Sumya tuka muima favor Vadio God of the ages Alpha Omega the beginning and end, reigning forever, ancients of days, God you are worthy of praise. God you are worthy of praise. God, you are worthy to praise. God, you are worthy to praise. God, you are worthy to praise. आता आनी सदांकाळ आता आनी सदांकाळ तुजें नांव व्हड जावं. दुनिया आमकां आशिर्वाद दी. जुआंव बातिस्ताक तुवें कुरपा दिली. आवयच्या कुसव्यानूच ताका संस्कारलो. आमकां कुरपेन भर. पवडीनो थोडोस वेळ डिमेर रावया आनी आमचे खातीर अख्खी पवित्र सभे खातीर स्वताची गवाय दिवं. स्वताच्या आत्म्यान आमकां भर. जायते आमच्या भाव आनी भयणी स्वता खातीर झुजतात आनी स्वता खातीर झुजतना तांचो ताळो दामून चेपून दवरतात.
फुडींगपणाचे मनीस संवसाराचे मनीस तांचो ताळो दामून चिपून दवरतात. कोणाची गुंगटी कातुतात, कोणाक उज्याल लासतात, कोणाची बोगलांटे घालतात, कोणाक बोणकुणीन रावचें पडटा. तरी आसतना सदांच जिखता. असल्या मनशां खातीर, समाज सेवकां खातीर मागुया. दर एका राष्ट्राच्या फुडाऱ्यां खातीर मागुया. स्वताचे तेय गोंय जावं म्हूण मागुया. हे वेळार मागुया आमचेच गांवचे खातीर, आमच्या गांवांत रावतल्या भाव भयणां खातीर, तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर, आवय बापाय खातीर, जे अस्कोत जाल्ले आसात तांचे खातीर, पिडेवंतां खातीर, हॉस्पिटलान एक्सिडेंट जावन दुसरी पिडेन कुसवतल्या खातीर मागुया. वेळा उगीच रावन तुज्या कुटुंबा खातीर माग. सगळी आमची मागणी गरजो आमचे पुरुष देवा मुखार दवरून म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र पवित्र जावं, तुझे राय समको येवं, तुझी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमची चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मागोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.